मोगाळा बाप्पा, आमी तुजी भुरगीं तुज्या नांवान हांगासर सांगाता मेल्ल्या. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांगासर आमी सांगाता आसा. भोव मोगाळा बाप्पा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्तानूच सांगलां, जंय दोग वा तिग म्हजे नवे सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मोदेगात. भोव मोगाळा बाप्पा, आमचे सांगाता आमचे मोदेगात तूं आसाय. तुजें नांव आनी तुजें उतर तुवें सक्टां प्रास वर्तें केलाय. तेंच नांव आनी तेंच उतर हांगासर ह्या जाग्यार तूं आमकां आयकोंक फावो करताय आनी तुज्या नांवाक महिमा दिवंक आमकां तूं योग्य करताय. भोव मोगाळा बाप्पा, हो वेळ आमी आमकांच आमी तुका समर्पिता. तुजें उतरच आमकां सांगता, देवाचे व्हड काकूळ ती उगडास काडन हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका म्हणटा तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिया. भोव मोगाळा बाप्पा, आमकांच आमी तुका समर्पिता. तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत आसतना तुजी खुशी करन तुका म्हणटा तसलें जिवें बलिदान जावन बापा तुका समर्पिलो. त्याच प्रमाणे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सत म्हणून जिवें बलिदान जावन आमकांच आमी तुका समर्पिता. आनी ह्या वेळार तुजें उतर चीत दिवन आयकोंक आनी तें तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन परगट करूंक आनी आत्म्याच्या सक्तेन तें वाचूंक आनी आत्म्याच्या सक्तेन तें नियाळ करूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याची मजत आमकां हर एकल्याक तूं लाभय. मात्र न्हय, तुवें राखोंक सांबाळूंक नेमलेल्या देवदूतांक आमी खंयसर आसल्यार आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें रक्षण आम सोमेस्तांक तूं लाभय. आमची काळजां म्हणा तुज्या सताच्या उतराक तूं उगड आनी सदांच आमी तुजी खुशी करन तुका म्हणटा तें जिवीत ह्या संवसारांत आमी जियोंक आमकां तूं भरपूर तुजी कृपा आनी तुजो आदार तुज्या उतरा मुखांतर आमकां लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. एक बाळक आमकां जल्माला, ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां, विस्मीत बुध दिनार, पदवेदार देव, सस्नीक बाप आनी शांतीचो कुंवर. रायांच्या रायाक, शांतीच्या कुंवराक, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आयकोंक आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो. हांगासर आमी आसलेली हर एकलीं एक सारकी आसा आमगे सगळीं एक सारके नात नेंगी. आमी आमचे मुखामळ जावन दी या आमचे उलोवची रीत जावन दी या आमचे व्यक्तित्व जावन दी विंगड विंगड आसा. म्हणजे देवाच्या दिश्टीन हांगासर आसलेली मात्र न्हय, संवसारांत आसलो हर एक मनीस एक युनिक म्हणयेत, एक स्पेशल म्हणयेत, एक देवाच्या दिश्टीन मोलादीक जावन आसा आनी विशेष जावन आसा. हांगासर आसलो कोणूच एक देवाच्या दिश्टीन देवान सांडलेलो कोणी हांगासर नात. हर एकल्याक देवान एक न्हय तर एका योजना खातीर या एक न्हय तर एका ताच्या कामा खातीर देवान हर एकल्याक विंसलां गी ना. हर एकल्याक देखून कोणी ह्या संवसारांत व्हड आसा म्हणून हांव सकयल आसा तो वयर आसा म्हणून कोणेच खंत करची गरज ना या परवा करची गरज ना. हर एक मनीस देवाच्या दिश्टीन मोलादीक जावन आसा. देखून पळया, आज आमकां समाधान मेळा जाय, आज आमकां शांती मेळा जाय जाल्यार हे सत आमी जाणा जाय. आमी देवाच्या दिश्टीन भोव चड मोलादीक आमी जावन आसा आनी उत्तम आमी जावन आसा आनी तसो मोग तो आमकां हर एका घडये आमकां नव्यान आमकां लाभयता. देखूनच पळया, आमकां कित्याक जायते पडी समाधान मेळना, कित्याक आमकां शांती संवसारांत ना. हांगासर आयिल्ल्यांक देवाचे उतर आयकल्ल्यांक हर एकल्याक ती शांती समाधान लाभता गी ना. लाभता, भरपूर मापान लाभता. जेजून दिल्लें समाधान, जेजून दिल्ली शांती भरपूर मापान लाभता. पळया, जेजूच्या नांवान मात्र समाधान मेळ्ळें. दंडिरव्यांत मेळोंक ना, खाणा जेवणांत मेळोंक ना, सांता भक्तांतय मेळोंक ना, जाग्यांनी मेळोंक ना, वस्तूंनी मेळोंक ना. खंयसर मेळ्ळें? जेजूच्या नांवान जेजू थंय मेळ्ळें.
शांती समाधान जेजू थंय लाभता. शांतीचो कुंवर तो जावन आसा. देखूनच देवाचे उतार आज आमकां सांगता, एक बाळोक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला म्हणून, ताच्या खांद्यार अधिकार घाला म्हणून. ताका हे नांव दवरलां, विस्मीत बूद दिनार, पदवेदार देव, सस्नीक बाप, शांतीचो कुंवर म्हणून ताका नांव दवरलां. इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 9 आणि वळ 5. आयजाया चॅप्टर 9 वर्स 5. कित्याक एक बाळोक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांदार अधिकार घाला आनी ताका हे नांव दवरलां, विस्मित बूद दिनार, पदवेदार देव, सस्नीक बाप, शांतीचो कुंवर. पळया ताका नेंगी काळी जेजू आमी म्हणटा जेजू म्हणून, आमी म्हणटा क्रिस्त म्हणून, पूण पळया ताका जल्माच्या पयलेच हे नांव दवरलां, विस्मीत बूद दिनार. म्हळ्यार वर्ती ताचे लागीं अगाध जाणवाय समजणी जायती आसा ताचे लागीं. देखून तो बाळोक जल्माला म्हळ्यार ह्या संवसारांत तो आयला, मनीस जावन ह्या संवसारांत जल्माला. देखून पळया ताका आमी हांगासर आयकता, विस्मीत करची ताची जाणवाय. ह्या संवसारांत जेजू आयलेल्या वेळार ताची जाणवाय आयकोंक मेळ्ळी गे ना लोकांक. कितली वर्ती जाणवाय, ताची वर्ती जाणवाय. शास्त्री फारिजीव पुरा ताच्या जाणवायक तटक्क जाले. तांकां बुकाची जाणवाय आसली, पवित्र धर्मशास्त्राची जाणवाय तांकां आसली, पूण ती तांच्या जिणेंत खंयच तांणी तें पाळूंक या स्विकार करूंक तांकां कळीत नासलें. धर्मशास्त्र हातांत आसलें, पूण तांणी त्या विस्मीत बूद दिनाराक तांणी वळखोंक ना. पूण आज पळया आमकां हांगासर जायतो लोक ना जाल्यार नेंगी थोडो लोक जाल्यार हांगासर पळया ही विस्मीत करची जाणवाय जोडूंक ताणें हांगासर आमकां आपोवन हाडलां. देखूनच पळया विस्मीत बूद दिनार, पदवेदार देव, ताचे लागीं पदवी आसा, जेजू लागीं पदवी. सस्नीक बाप, सदांच खाल नेंगी तो जेजू काली एक दीस मात्र जेजू गी, शुक्रारा दीस मात्र जेजू, सोनवारा तो सोडून वेता गे आमकां सोडून वचना. आमच्या संगात तो आसा. आज मात्र न्ही, फाल्यां सोनवाराय आसा, आयताराय आसा, पूण आमी आसा गे म्हणलें सवाल. जेजू आसा आमच्या संगात, पूण आमी ताच्या संगात आसल्यार पळया ताका आमी वळखून घेता. शांतीचो कुंवर तो जावन आसा, शांती ताचे लागीं आसा, समाधान ताचे लागीं आसा. ताचे लागीं आसलें समाधान खाली जावंक ना, काबार जावंक ना. नेंगी आमी हांगासर एकामेका शांती म्हणून शांती दिता, पूण जाय की जेजून आमकां भरपूर शांती दिल्या, समाधान ताणें दिलां. देखून पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता, साबार जण आशिल्ले ह्या विस्मीत बूद दिनाराक पळोवंक साबार लोक आशिल्लो, अत्रेगाण आशिल्लो, पूण तांकां ते भाग मेळोंक ना. जायते प्रवादी आशिल्ले, जायते राय आशिल्ले, ह्या पदवेदाराक आमी पळय जाय, ह्या विस्मीत बूद दिनाराक आमी पळय जाय म्हण आशिल्ले, पूण तांकां ते फावो जावंक ना. पूण आमकां हे भाग फावो जालां. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता, जेजू आमकां सांगता, मातेवस वांजेल अवस्वर 13 वळ 16 आणि 17. मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 16 to 17. पूण भागी दिश्ट असलेले तुमचे दोळे, पूण भागी दिश्ट असलेले तुमचे दोळे, ऐकूंक सकत असलेले तुमचे कान, ऐकूंक सकत असलेले तुझे आणि म्हजे कान. सतस हांव तुमकां सांगता, साबार प्रवादी आनी भगेवन तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले, पूण तांकां ते आयकूंक मेळ्ळें ना. साबार जण आशिल्ले, आयकूंक आशिल्ले, आतां आमी आमच्या कानांनी आयकता, आमच्या दोळ्यांनी आमी ताचे उतार आमी पळयता. जेजून सांगली उतरां, ह्या संवसारांत सांगलेली उतरां आमी आयकता, ती आमी अणभव करता. पळया जायते प्रवादी आशिल्ले, ह्या जेजूक पळोवंक आशिल्ले, पूण तांकां ते भाग मेळोंक ना. पूण भागी दिश्ट आसलेले आमचे दोळे. आमकां दिश्ट आसा गे दोळ्यांक? नेंगी आमकां दिश्ट आसा थोड्यांक जावं पुरो
वाकला निंगी कन्नडक वाकला जांपरो पूण हर एकल्याक निंगे इल्लीशी चडून जाल्यार दिश्ट आसा हर एकल्याक आसा देखून बागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे आयकोंक सकत आसलेले तुजे आनी म्हजे कान देखून पळया जायत्यांक आयकोंक सकत आसोनी निंगी तांकां आयकोंक सकत आसा कान आयकतात पूण ताचो ताळो आयकोंक ना तसो ताळो आयकोंक भाग फावो जावंक ना पूण आमकां पळया हांगासर हे भाग फावो जाला आयकोंक सकत आसलेले आमचे कान पळोवंक दिश्ट आसलेले आमचे दोळे म्हळ्यार आत्मीक दोळे नेंगी आमी त्या सोम्याक आत्मीक दोळ्यांनी आमी पळयता हांगासर कुडीचे दोळे नेंगी आसात आमकां पूण आत्मीक दोळे आमचे त्या सोम्याक पळयतात आत्मीक कान आमचे सोम्याक आयकतात आत्मीक खालीस मोण आमचे ताच्या उतरांक उक्तें जालां जाल्यार आमी कितले बागी पळय हांगासर जेजून सांगचे उतार कितले बागी तुमी म्हणून देखून त्या पदवेदाराक आमी हांगासर आयकत विजमीत बूद दिनाराक आमी आयकत आमी कितले बागी तो जल्माला म्हणून सांगता निंगी एक बाळक आमकां जल्माला म्हणून देवाचे उतार सांगता आतां जल्माता आनी मरता तो देव जावंक साध्य आसा कोणी एकलो जल्माता आनी एक दीस मरता तो देव जावंक साध्य आसा खंडीत साध्य ना एक दीस जल्मोसो आनी थोड्या वर्सां मागीर अंतर सो तो देव जावंक साध्य ना तो देव न्हय जल्माता आनी मरता तो देव न्हय पूण जेजू विशयांत नेंगी आमी आयकलां जेजू ह्या संवसारांत मनीस जावन जल्मालो वय पूण तो पयले आसलो गिना पयले जावन तो आसलो तो वेळ येताना तो मनीस जालो ह्या मनशा रुपार तो एका स्त्री मरिपा तो जल्मालो देखून पळया देवान धाडलो म्हणून सांगता तो ऐन वेळ येताना देवान जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळू 4 गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 4 पूण नेमलेलो काळ भरती जातस देवान आपल्या पुताक धाडलो नेमलेलो काळ भरती जातस देवान आपल्या पुताक धाडलो देखून मनशा रुपार जेजूक देवान बापान धाडलो म्हळ्यार आकाशांत हांव ताका धाडयत आशिल्लें नेंगी म्हणजे एक वयर धाडयत आशिल्लें एक स्पायडरमॅन आयिल्ल्या बरी वयर ताका घालयत आशिल्लें पूण त्या रितीन देवान धाडूंक ना बागार एका अंकवार चलयेक विसून काडन अंकवार चलये मुखांतर तें कशें आई बावेन निश्कलंक नितळ पवित्र असल्या एका स्त्रियेक विसून काडन तिच्या सक्तेन न्हय बागार पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तो जेजू तिचे थंय गर्भांत मनशाचें रूप थंयसर घेता देखून पळया देवान ताका धाडलो देखून तो ह्या संवसारांत आयिल्लो जावन आसा एका अंकवार स्त्रिये मरिपात देवान विंसून काडलेल्या स्त्रिये मरिपात देखून पळया पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन ती गर्भेस जाली नेंगी एक अंकवार चली गर्भेस जाल्ली चरित्र खंय आसा नेंगी आसची ना म्हळ्यार अंकवार चली गर्भेस जायना जाल्यार तें तितले सारकें आसना पळय हांगासर एक अंकवार चली एक देवान विंसून काडलेली स्त्रिये मरिपात जेजू तिचे मरिपात मनीस जाता पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता ती तिच्या सक्तेन न्हय जायत्यो स्त्रियो राखून रावल्यो म्हळ्यार सोडवणदार येतलो म्हळ्यार एक अभिषेक्त येतलो म्हणून जायत्यो स्त्रियो राखून रावल्यो पळया आज ही नेंगी जायते जण राखून रावतात कोणी सैरी येता जाल्यार येतात म्हणून म्हणजे कितें विशेष देवाची योजन जावचें आसा म्हणून जायत्यो स्त्रियो राखून रावल्यो पूण एका अंकवार स्त्रिये मरिपात पळया कशें जेजू मनीस जालो मातेवास वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळू 18 मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 18 क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें ताचे मात मोरयेक जुजे लगें करार जाल्लें पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्रत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली तांच्या लग्ना पयलें म्हळ्यार एक अंकवार चलयेचें करार जाल्लें जुजे लागीं करार जाल्लें पूण पळया करार जाल्लें काजार जावंक नातलें म्हळ्यार तांचे मदें संबंद ना
म्हळ्यार लग्न जावंक ना, करार जाल्ले मात्र, पूण त्या वेळार पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मोरयेच्या गर्भांत पळया बाळोक म्हणजे जेजूक थंयसर मनीस जाता. म्हळ्यार ती ताच्या पयले उतार स्विकार करता. नेंगी पळय हांव सरस्पराची साकर म्हणून ती उतार स्विकार करता. आनी त्या वेळार पळया ताचे उपरांत पवित्र आत्मो तिचे मरीपाद काम करता, तिचे ते काम करता. ती संतोषान भरता, ती समाधानान भरता, ती उर्बेन भरता, मात्र न्ही धैर्यान ती भरता. मात्र न्ही जुजे चिंता नेंगी तिका हांवें सोडचें म्हणून काजार जावच्या पयले ही स्त्री गुरवार जाल्या, ह्या गर्भेस जावची आसा म्हणून खबर मेळ्ळेंच जुजे नितीवंत मनीस म्हणून सांगलां. आतां पळया नेंगी एक स्त्री काजार जावच्या पयले, लग्न जावच्या पयले गुरवार जाली जाल्यार तिचे सांगाता लग्न जावचो दादलो तिका सांगाता काजार जावंक ओप्पवात गी, ओप्पोवचो ना, ओप्पवना नेंगी. पूण पळया जुजेक स्वप्नांत देवदूत उलयता आनी सांगता तिका देवान विंचून काडला. तिचे मरीपात जेजू येता म्हणून तिका स्वप्नांत सांगता. पळया जुजे कांय उलयना नेंगी. जुजेन उलयले कांय उतार पवित्र पुस्तकांत आसा गी. जुजेन म्हळ्यार तो उसांबळ जालो या भियेलो म्हणून कांय नेंगी उलयलो म्हणून आसा गी. तो कांय उलोवंक ना. म्हळ्यार तो जाणा आसलो, तो नितीवंत म्हणटाना नेंगी तो जाणा जाता, देवाचे योजन तोय स्विकार करता. देखून पळया पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन एक अंकवार सली गर्भेस जाता आनी तिच्या मरीपात जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसारांत येता. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. आतां कोणी एक नेंगी आतां राय जल्मता जाल्यार खंय जल्मता तो? व्हडल्या रावलेरांत, व्हडल्या एक आरामण्यांत, व्हडल्या बंगल्यांत नेंगी ग्रेस्त हितून तो जल्मता. पूण पळया जेजू विशयांत देवाचे उतार कितें सांगता. मिका प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 5 आनी वोळू 1. मिका चॅप्टर 5 वर्स 1. मिका प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 5 आनी वोळू 1. पूण तूं बेतलेहेम एफ्राता, जुदाच्या कुळयामध्ये तूं बहु ल्हान, तरी इस्रायलाचे राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तवण जल्मतलो. तसो आरंभ न्ही आतांचो, बागार भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. पळया तूं बेतलेहेम एफ्राता, जुदा कुळयामध्ये तूं बहु ल्हान, नेंगे ल्हान कुली, पूण सोडवणदार तुजे मरीपात येतलो. तूं ल्हान जावंक पुरो, पूण तुजे मरीपात सोडवणदार येतलो. बेतलेहेम एफ्राता नेंगी सोडवणदार येतलो. ताचो आरंभ न्ही आतांचो, बागार भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. तो वेळा काळाच्या पयलें तावन आसुल्लो. जेजूक कोणें रसुल्लो न्ही, जेजू बापातान उपजाल्लो आनी तो आसुल्लो देव तो जावन आसा. देखून पळय हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून तूं बेतलेहेम एफ्राता, तूं भियेनाका, तूं ल्हान म्हणून भियेनाका. तुजे मरीपात सोडवणदार येतलो आनी तो तुका नेंगी ऊंच उबारतलो, सगळ्या लोकांक तो ऊंच उबारतलो. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. जेजू वेजमेत बोध दिनार येता म्हणटाना नेंगी पदवेदार देव येता म्हणटाना लोक पुरा नेंगी जावं पुरो त्या काळार जायते जण आशिल्ले, धर्मशास्त्र वाचतेले जायते जण आशिल्ले. जेजूचे पयले येणे संवसारांत जाताना, जेजू संवसारांत मनीस जावन येता आसतना कितें जालें गे म्हळ्यार सक्कड निधन पडले, सक्कड विसरून गेले. नेंगी जेजू मनीस जावन येता, सोडवणदार येता म्हणटा आसतना पळया ते जाला ते ज्योतिशी. आतां आसात नेंगी संवसारांत ज्योतिशी म्हणून भविष्य सांगता म्हणटात, पूण तांकां तांचें भविष्य कळीत ना. हांव तुजें भविष्य सांगता म्हणटात, तांचें भविष्य कितें जाता म्हण तांकां खबर ना. देखून पळया हांगासर एक ज्योतिशी आसात. जेजू जल्माल्या वेळार थोडे ज्योतिश्यांक संदेश मेळटा, ते सोदनेर आसतात. नेंगी आतां आमी सोदनेर आसल्यार आमकां देव मेळटा गी ना? खंडीत मेळटा. आमी सोदिनासतना आसूं दी रितीर आसा, एक दीस हांव येता, कितें जाता पळया, अजापा जाता गी पळया, बरेंपण जाता गी पळया म्हणून आमी तशें गेल्यार आमकां बरेंपण जाता गी?
खंडे जायना. आमी एक सोदनेर गेल्यार, आमी एक जेजूच्या मोगान आयल्यार आमकां बरेंपण जाता. देखून पळया, देवाचे उतारस आमकां सांगता, देखून ते ज्योतिशी राखून आशिल्ले एक बाळोक जल्माला. विशेष एक नखेत्र ते पळयतात. नखेत्र आकाशाचेर तांच्या गमनाक ते येता. तांकां ते दिसता विशेष नखेत्र, विचित्र. कितेंगी संवसारांत एक अद्भुत घडलां. येदोळ पर्यंत तांच्या त्या चरित्रेंत तांणी पळयल्ले प्रमाणे न्हय, विशेष कितेंगी जालां. कोण एकलो राय जल्माला, राय कुंवर जल्माला म्हणून ते पळयतात. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 2 आणि वळू 1 आणि 2. मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 1 and 2. जेजू जुदेय प्रांतच्या बेथलेहेम शहरान जल्मलो. तवळ हेरोद राजवट चलयतलो. जेजू जल्मल्ल्या उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिशी जेरुझलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवाचो राय जावच्याक जल्मता तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें तें ताचें नखेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयले. हांव उदेंतीचे ज्योतिश नेंगी, उदेंतीचे ज्योतिश सोदनेर आसात. एक नखेत्र आमी पळयलें, एक रायाक आमी मेळोंक आयला. ते चिंतात हेरोद रायाच्या रावळेरांत तो आसतलो म्हणून. नेंगी आतां राय म्हणटाना तो राय खंय आसता? रावळेरांत आसता. रावळेरांत आसतलो, बरें करून भांगाराच्या नेंगी पाळण्यांत आसतलो म्हणून ते चिंतात. पूण पळया, थंयसरी ते सोदून येतात जुदेवाचो राय जावच्याक जल्माला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्ले नखेत्र आमी देखलें, ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. ते पळया, त्या काळार नेंगी सक्कड आसले. कोणाकी जेजू विशांत जेजू आयिल्ली खबरच ना. हेरोद रायाकी खबर ना, ताच्या सांगात आसले मंत्रींकी खबर ना, ताच्या सांगात आसले याजकांकी खबर ना, शास्त्र्यांकी खबर ना, कोणाकी खबर ना. जेजू आयिल्लो जल्माल्ले कोणाकच खबर ना, कोणाकच कळीत ना. जेजू आयला म्हणून, मनीस जावन आयला म्हणून कोणाकच कळीत ना. पूण पळया, हांगासर ज्योतिश्यांक ते जेजूक सोदून आशिल्ले तांकां कळीत जाता. आनी ते पळया, आमी नमस्कार करूंक आयल्या. आमी ताका पळोवन टाटा बाय बाय म्हणूंक न्हय, आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्या. आमी ताका मेळोवंक आयल्या. आमी ताका खाणीको भेटोवंक आयल्या. आमी ताका मान दिवंक आयल्या. पळया, तांचें एक म्हण, तांची एक सोदना जेजू विशांत. देखून पळया, आमकां नेंगी जायत्यांक आज ह्या संवसारांत म्हळ्यार आचरण करतात नेंगी फेस्त संभ्रम म्हणून. पूण जाय की ह्या क्रिस्ताक आमी नमस्कार करी जाय, क्रिस्ताक आमी आराधन करी जाय. खाली एक दीस न्हय, खंयच्याक एका दिसा मात्र आमी आराधन करचें न्हय, खंयच्याक एका दिसा मात्र आमी ताका महिमा दिवचें न्हय. बगार आमी ताका हर एक घडी, हर एका वेळार आमी ताका अर्गां दी जाय. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता जेजूचो जल्म, ताच्या जल्मा विशयान तोच सांगता. जेजूच सांगता. जेजू कितें सांगता पळोवया. जुवांचो वांजेल अवस्वर 18 वळू 30 आनी 7. जॉन चॅप्टर 18 वर्स 37. जॉन चॅप्टर 18 वर्स 37. तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्मल्लो, ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. जेजूचें काम कसलें काम? शिताक रुजवात दिवचें गी? सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. जेजूचें काम जावन आसलें सताक रुजवात दिवचें. जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो न्हय एक आपूण वर्त म्हणून दाखोवंक न्हय, बगार सताक रुजवात दिवंक. आनी ताणें सताक केवळ तो उलयलो मात्र न्हय, ताणें रुजवात दिली. सगळ्या ताच्या जिवितांत ताणें रुजवात दिली. सताक ताणें रुजवात दिली. सत ताणें उखलून पळया देवा बापाक ताणें महिमा दिली. देखून आमी पळया, आमचो जल्म ह्याच खातीर सताक रुजवात दिवंक. जेजू जाणा जाता हें सत. जेजू कळीत आशिल्लें आपूण आयलां सताक रुजवात दिवंक. देखून हांगासर आमी आसा, ह्या सताक आमी स्विकार करी जाय. नेंगी सत आमी स्विकार करी जाय. त्या जाल्यार मात्र आमकां सुटका मेळटा. हांगासर वस्ते रितीर आसा. वस्ते रितीरेंत आमकां कळीत जाता
सत तुम्ही जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें. सत आमकां सुटका दिता. हांगासर असले कोणी सेवक ह्या पद जेरी आमकां सुटका दिनात. सत आमकां सुटका दिता आनी सत आमकां समाधान दिता. देखून पळया, जेजू सताचो राय, ताच्या लागीं सत आसा. आनी हे सत सक्कडांक मानून घेवंक जायना. सक्कड हे सत मानून घेनात. हांगासर आयिल्लो हर एकलो सत मानून घेता जाल्यार पळया, ते म्हजे बकरे म्हणून जेजू सांगता. म्हजो ताळो आयकतात ते मात्र म्हजे बकरे. म्हजो ताळो आयकनातलेले म्हजे बकरे न्हय. जेजूचो ताळो कोण आयकतात पळया, ते ताचे बकरे. तांकां तो सासणेक जिवीत दिता. काळी एक दीस जिवीत न्हय, सासणाक बाळचें जिवीत, उरचें जिवीत आमकां जेजू दिता. जुवांचो वांजेल अवस्वर 10 वळ 20 आनी 7 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 27 to 28. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सासणीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नाश जावचे नात. म्हज्या हातांतले तांकां कोण काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. पळया, जेजू म्हणटा, म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात. तुमी जेजूचो ताळो आयकतात गी? तुमी आयकतात न्ही? देखून हांगासर तुमकां आनी म्हाका जेजून हांगासर आपोवन हाडला. पळया, आमी ताचो ताळो आयकता जाल्यार आमी ताचे बकरे जाता. आमी ताचे जाता, जेजूचे जाता आनी तो आमकां सासणीक जिवीत दिता. आमी तात्कालीक जिविता खातीर वावर करता न्ही? संवसारांत आमकां कुडीच्या गरजां खातीर आमकां खावंक जाय, जेवंक जाय, न्हेसोंक जाय, हे एक करीजे. पूण आज कितें जालां गे म्हळ्यार हाच्या की मुखार गेला मनीस न्ही? हे मात्र पावना. आमकां चड कितें म्हणटात, वर्तें नांव जाय, या ग्रेसकाय जाय. अशें गेल्यार आमी सासणीक जिवीत जोडूंक जायना. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, जेजूक सत मानतल्यांक, ताचो ताळो आयकतल्यांक तो सासणीक जिवीत दिता. आमी तात्कालीक जिवितांत नांव हांगासर आमी ताचो ताळो आयकत आसतना आमी सासणीक जिवीत आमी जोडता. तें जिवीत देखून पळया, जेजूच्या हातांतले ओढून काडूंक कोणाय वरवीं जायना. कोणायकी जायना. केदें व्हडल्या बुदवान मनशाकी जायना. जेजूच्या हातांत आमी आसल्यार आमी भद्र घट्ट सुरक्षीत. कित्याक म्हळ्यार जेजू तीर आसा न्ही? तो घट्ट आसा, तीर आसा. देखून ताच्या हातांत आसल्यार आमकां कोणूय ओढून काडूंक जायना. कोणूय आमकां नाश करूंक जायना. कोणूय आमकां आमचो आत्मो विबाड करूंक जायना. आमी हाच्या पयलें जायते पटी आयकलां, देवाक कितें जाय? आमचो आत्मो जाय. देवसाराक कितें जाय? आमचो आत्मो जाय. आमची कूड देवाकी नाका, देवसाराकी नाका म्हणून. देखून पळया, आमचो आत्मो बचाव करतलो एकलो आसा. ओडोली ब्रदर एंड्रून आमकां सांगलें न्ही? संवसारांत आसतना देवाचे उतार आयकून आमी मोण बदलिना जाल्यार मागीर मरण पावल्या उपरांत न्ही मागीर कितले बोब मारल्यार जायना, कांय जायना, व्यर्थ जाता, ग्रेस्त मनशां बरी. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखता. हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे नात. देखून आमी नाश जातली न्हय, आमी सदां काळ जियेतली. आमकां देवान नाश जावंक रचलां गी. आमी नाश जाय जे म्हण देव कशी व्हरता गी? आमी चलवा जाय म्हण देव कशी व्हरता गी? ना, देव कशी व्हरिना. आमी सदां काळ जिये जे म्हण देव कशी व्हरता. त्या खातीर आमी ताचो ताळो आयकोन ताचो पटलाव करतना पळया, जेजू आमकां ताच्या हातांत घेता आनी आमकां सासणीक जिवीत दिता. देखून पळया, ते ज्योतिशी कितें करतात न्ही? जेजू मुखार येवन सरपडतात. रायांचो राय. तांच्या लागीं जावपुरो जायती ग्रेस्तकाय आसली, जायते बळ आसले, जायती तांकां विद्या आसली. ती पुरा देगेक दवरतात. ती विद्या आमकां नाका, ते बळ आमकां नाका. ह्या जेजूक आमी पळय जाय. पळया, देव कशें काम करता. देव कशें काम करता पळया. देव तांकां स्वप्नांत दाखोवन दिता. तुमी बाळकाक पळयले मू, ताका नमस्कार केले मू आनी हेरोद्रायाक मेला नाकांत. देव तांचे लागीं उलयता. ते खंयगी एक दीस भक्ता धरलेले न्ही? जावं परत म्हणजे सगळ्या जिवितांत आनी सोदना करच्यार करसिली. पूण पळया, देवाची भिरांत धरून येता आसतना, देवाच्या मोगान येता आसतना देव तांकां आपलें दर्शन दिता. देखून हांगासर आमी जेजूच्या मोगान येता आसतना देव आमकां जायते पडी ताचें दर्शन, ताचो वांटो आमकां दाखयता. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, त्या
रायांच्या रायाक जेजूक तांणी काणीको अर्पिल्यो, काणीको दिलो तांणी खाली हातांनी येवनांत जेजू मुखार येताना आमच्या हातांनी कांय ना म्हणून खाली हातांनी येवनांत बगर काणीको घेवन ते आयले रायांच्या रायाक मेळताना. पळया तांणी पयलेच तयार केल्लें. हांगासर आमी रितीरेक येताना नेंगी आमी फाल्यां रितीरेक वचोंक आसा, परवा वचोंक आसा, आमी मतींत चिंतून नेंगी वस्तूर पुरा नेंगी बऱ्यांतले बरे वस्तूर घाली जाय, मणसुगेचे वस्तूर घाली जाय, नितळ वस्तूर घाली जाय म्हणून आमी तयारी करता गिना, करी जाय गी नाका, करी जाय. हांगासर येता आसतना नेंगी त्या रायांच्या रायाक देव जेजूक आमी मान करूंक येता आसतना आमी बरी तयारी करून येता आसतना पळया आमी देवाक मानवता आनी देव आमकां ताचो वांटो दाखयता, आमी ताची जाता. देखून पळया तांणी कितें केलें. मत्तेवस वांजेल अवस्वर 2 आनी 11. मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 11. थंय घरान भितर सरून तांणी बाळकाक ताच्या आवय मरिये संगत देखलो आनी सर पडोवन ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्तीं कर तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणीको, बंगार, दूंप आनी रक्ताबोळ. पळया तांणी काणीको अर्पिल्यो. त्या ज्योतिश्यांनी कितें केलें. रायांच्या रायाक जेजूक नेंगी मोरये सांगाता. तांणी मोरयेक तूं वचू, तूं सायडीक वचू म्हणून सांगोना. मोरये सांगाता नेंगी जुजे तूं वचू, तुजी गरज ना आमकां तशें सांगोना. जुजे मोरये आसा आनी जेजू आसा. पळया ते बाळोक आसतना तांणी नमस्कार केलो. नेंगी ताका नमस्कार केलो. त्या जेजूक तांणी नमस्कार केलो. मात्र न्ही नमस्कार केलो मात्र न्ही, आपली दिरव्याची चिलां उक्ती करून चिलां उक्ती केली. नेंगी तांची पॉकेट उक्ती केली आनी जेजूक काणीको अर्पिलो. भांगार नेंगी भांगार म्हणल्यार संकेत कितें. भांगार कोणाक दितात. एका रस्त्यार येताना आमी धर तुका इल्लें भांगार धर म्हणून आमी रस्त्यार येताना उडयता दिता कोणाक दिता आमी. एक वर्त्या एक रायाक या एक ग्रेस्तांक दिताना नेंगी आतां काजारां पुरो जावन आसा न्ही, काजारार पुरा भांगार पुरा काणीक जावन थोडे फावटी दितात. म्हणजे त्याच रितीन रायांचो रायांक भांगार दितात. पळया ते ज्योतिशी तांचे मदलो एकलो भांगार दिता म्हळ्यार हो जावन आसा रायांचो राय म्हणून. आनी एकलो कितें दिता. दुंपू नेंगी दुंप म्हणजे दुंप कोण भेटयतात. कोण एकलो रस्त्यार असो दुंप भेटयता गी म्हणजे याजाक नेंगी वेदीची सेवा करतले याजाक दुंप म्हणजे भेटोवन आसतात. म्हळ्यार तो याजाकांचो याजाक म्हणलो संकेत जावन दुंप थंयसर भेटयतात. आनी एक कितें रक्तांबोळू म्हळ्यार सुगंध नेंगी रक्तांबोळू म्हळ्यार अभिषेक नेंगी थंयसर रायांक पुरा विंचताना अभिषेक करतले आनी त्या जाला तांच्या तकलेर ते माकणी वतले. सुगंध तेल ते कोणाच्या एक सामान्य मनशाक ते दिवंक ना वतूंक ना. म्हणजे एक अभिषेक्ताचो संकेत. माकलोलो विंचलोलो म्हणलो अर्थ. देखूनच पळय हांगासर ते नेंगी भांगार दुंप आनी रक्तांबोळ ते अर्पितात. जेजूक ते अर्पितात. जेजू जावन आसा राय, जेजू जावन आसा याजाक, जेजू जावन आसा माकलोलो म्हणून ते वळखतात. देखूनच पळया हो प्रवाद पयलेच केला. जेजू नेंगी जल्माच्या पयलेच प्रवाद केला. आमी चिंता हो जेजू आमी थोडे पडी नेंगी जल्माल्या उपरांत काणीको दिता, जल्माल्या उपरांत गिफ्ट दिता, जल्माल्या उपरांत आमी कितें दिता नेंगी. पूण जेजू जल्माच्या पयलेच हो प्रवाद केला, प्रवाद्यांनी केला. देखून पळया इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 60 आनी 3. आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 3. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळा सरशी येतात. देखून राष्ट्रां नेंगी राष्ट्रां त्या जेजू सरशी रायांच्या राया सरशी येतात आनी राय त्या उदेवाच्या परजळा सरशी म्हणजे त्या जेजू सरशी सोदून येतात. देखून सोदतेले सगळे त्या जेजू सरशी येतात म्हणून पयलेच प्रवाद केला. त्याच अवस्वरांत वळ 6 कितें म्हणटा. 60 वर्स 6. करी हिंडा हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली. मिदियानाची आनी येफाची तारून करी. भांगार आनी दुंप हाडून
शेबातावन सगळीं येतलीं आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतलीं. सगळीं येतलीं शेबातावन नेंगी भांगार आनी धूम पाडून येतलीं, रक्तांबोळ हाडून येतलीं, शेबातावन येतलीं म्हणून पयलेच प्रवाद केला. आनी तो प्रवाद नेंगी हांगासर पूर्ण जाता, देवाचे उतार पूर्ण जाता. देखून सगळीं आयलीं गिना, आमी आयल्या गिना त्या जेजू सरशी. जावं पुरो भांगार हाडूंक ना, जावं पुरो धूम पाडूंक ना, जावं पुरो रक्ताबोल हाडूंक ना, पूण आमकांच आमी घेवन आयल्या गिना, आमकांच आमी घेवन आयल्या. आमचे काळीज मोण घेवन आमी आयल्या गिना हांगासर आयल्या. तुमचे काळीज हांगासर आसा हांगी? म्हणजे आमचे काळीज आसा जाल्यार आमी म्हणजे त्या जेजूक आमी मेळोंक खरेंच आयल्या. जेजूक आमची नेंगी आमची काळजां जाय, आमी जेजूक जाय. हाचे पयलीं आमी आयकलां नेंगी, म्हणजे आमी त्या जेजूक चड गरज आसा. आमचे मरिपात पळया हर एकल्या मरिपात. देखून सगळीं येतलीं. आनी तोबीताच्या बुकांनी बरयलां, तोबीत चॅप्टर 13 वर्स 11. तोबीत असो बूक अवस्वर 13 आनी वळू 11. तोबीत चॅप्टर 13 वर्स 11. प्राकास बरी तुजवाड सगळे पृथ्वेर पडतलो, पयसतावन राष्ट्र तुजेशी येतलीं. सर्वेस्परा देवाच्या नांवान आकर्शीत जाल्ले निवासी पृथ्वेच्या सर शिमांतावन तुजेशी येतले. सर्गींच्या रायाक अर्पुंचे खातीर हातांनी दानां घेवन येतले. संतोषान तुजे ते युग युगांनी स्तुती करतले. विंचून काडलेले शहराचें नांव सदांकाल तकतले. पळया सगळीं येतले, युग युगांनी स्तुती करतले. म्हळ्यार तो लोक मात्र न्ही, राय मात्र न्ही, हे थोडे मनीस मात्र न्ही, हर एकलो युग युगांनी स्तुती करतले. सगळे येतले जेजू सरशी. आमी कितले पयस गेल्यार, कितले पयस आमी आसल्यार, एक दीस आमी त्या जेजू सरशी येवंकूच आसा, ताची स्तुती करूंकूच आसा. देखून पळया सगळे येतले आनी संतोशान ताची स्तुती करतले, संतोशान ताका नांवाडतले, संतोशान ताका वाखाणतले. देखून आमचे थंय केदाला तो संतोश येता. पळया त्या जेजूक आमी मेळोंक येता आसतना आमचे ती संतोश आसता. नेंगी जेजूक मेळचें म्हळ्यारच संतोश, ताची स्तुती करचें म्हळ्यारच संतोश. देखून सगळे येतले, कोण येवना ते येतले, येजय पडतले. ताची गरज आसा सगळ्यांकी. देखून पळया तो वेळ येता पर्यंत आमी नेंगी आमी दंडोळोंक नजो, आमी ताची स्तुती करून रावा जाय. आमी ताका सदांच विश्वासी रावून ताची स्तुती आमी करी जाय. ताच्या की वर्तो कोणूच ना, ताच्या की बरो कोणूच ना, ताचे वरनी वयर कोणूच ना. तो सकटां प्रास उन्नत जावन आसा, तो महिमेवंत राय जावन आसा, तो म्हजो समी जावन आसा, तो तुजो समी जावन आसा. देखून ताका आमी संतोशान आमी स्तुती करी जाय. हांगासर नेंगी सकाळीं वडोलो आमी स्तुती केली, नेंगी उपरांत आमी स्तुती करता ताची, म्हणजे जेजूची आमी स्तुती करता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता, किर्तनांती सांगलां, किर्तन 70 आनी 2 वळू 10 आनी 11. साम 72 वर्स 10 and 11. तार्शिशाचे आनी द्वीपांचे राय कण्णी दिवं, शेबा आनी साबाचे राय काणिको हाडून येवं. स राय ताका मान दिवं, स राष्ट्रां ताची सेवा करूं. सगळे शेबाचे राय साबाचे राय पुरो राय येवं, साबाच्या अंगडीत असलो येवं आनी खंय वाटेर असलो येवं, पुरा येवं. सक्कट ताका मान करूं, नेंगी सक्कट ताका आराधन करूं, सक्कट ताची स्तुती करूं. म्हणजे शेबा म्हणजे गांव, हर एका गांवांतले राय ताका न मान करूं आनी ताका मान करूं. म्हळ्यार ताका आमी मान करी जाय. खाली एक दीस मान करचें न्ही ताका, खाली एक दीस मात्र आमकां कश्ट येतना मात्र ताका आमी उलो मारचें न्ही. ताका हर एका वेळार आमी मान करी जाय. प्रत्येक दिसाची गरज ना ताका मान करूंक. खंयच्याय वेळार खंयच्याय जाग्यार आमी ताची स्तुती आमी करूंक शकता, ताका मान आमी करूंक शकता. तो भायर ना, जेजू आज भायर ना, वाऱ्यार ना, हांगा आसा थंय आसा, गुंड्यांत आसा, खंय ना. तो आमच्या काळजांत आसा, आमच्या संगाता तो आसा. देखून पळया हांगासर ताका सगळे मान करूं म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून त्या ज्योतिशांनी ताका मान केलो. निंगी आमी आयकलें भांगार धूप आनी रक्तांबोळ. आतां रक्तांबोळ म्हणटा आसतना पळया निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 वळू 20 आनी 2 आनी 20 आनी 3. एक्झोडस चॅप्टर 30 वर्स 22-23.
थंयसर पळया मागणी म्हणून सांगता रक्तांबोळ म्हळ्यार एक्झोडस चॅप्टर 30 वर्स 20 to 23. सर्वस्परान मैजेक म्हळें उत्तम सुगंध द्रव्यां घे 500 शिकेलां गंधरस हाच्या अर्ध्या मापाची म्हणजे 250 शिकेलां ती केसाल 250 शिकेलां परमळीक काडयो. पळया परमळीक रक्तांबोळ म्हणटाना कितें गाणं न्ही या मेले न्ही म्हळ्यार रक्तांबोळ म्हणटाना तातूंत परमळीक सगळें घालून न्ही तें तयार करूंक आसा आनी ते अभिषिक्त म्हणजे कोणी एकलो याजक अभिषिक्त करूंक आसल्या याजकाच्या तकलेर वतून ताका अभिषिक्त करूंक आसा याजक म्हणून या राय म्हणून मागूंक आसा जाल्यार रायाच्या तकलेर ताका तेल वतून ताका अभिषिक्त म्हणून तशें विसूंक आसा. एक सामान्य मनशान तें ताच्या माथ्यार घालूंक ना घाल्यार ताका पात्रावण मारी जे म्हणून सांगलां मुखार कोणाच्या माथ्यार ना. देखून पळया जेजू केदाला मरण पावलो ह्या संवसारांत तेदाला जेजूची कूड सुगंध द्रव्यांनी मागतना पळया तो निकोदेम कितें करता. जुआंवस वांजेल अवस्वर 19 वोळू 30 आनी 9. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 39. जुआंवस वांजेल अवस्वर 19 वोळू 30 आनी 9. जेजूक आदी रातीचो मेळूंक आयिल्लो निकोदेमी रक्तबोळ आनी लोळेसर भरसून केल्ली 30 किलो तितली मिसलवणी घेवन आयलो. 30 किलो पळया ताणें 30 किलो मिसलावणी म्हळ्यार रक्तांबोळ भरसून केल्ले म्हळ्यार तयार करूंक आसा ते आनी ते घेवन आयलो आनी जेजूची कूड ताणें मागली. पळया मोळादीक निकोदेम म्हणगी तो राती एक फावटी जेजूक मेळोंक आयला की ना राती आयिल्लो तो भियान दिसा ताका बेन दिसलें म्हळ्यार कितें जातलें हांव आतां म्हणजे एक गण्य व्यक्ती प्रधान व्यक्ती हांगासर जेजूक मेळ्ळ्यार म्हाका लोक मागीर तिरस्कार करतलो म्हाका अधिकारांतलो काडटलो म्हणले भिरांत. पूण पळया तूं जेजूक वळखलो राती जाल्यार कितें जालें न्ही जेजूक तो वळखलो आनी जेजू मोग ताच्या काळजांत आसलो. देखून पळया जेजू मरण पावलेल्या वेळार तो थंयसर पावता सुगंध ती द्रव्यां घेवन 30 किलो तितली न्ही जांबरो ताणें माथ्यार उखलून हाडले गोणयेंत न्ही. पळया जेजू मोग ताच्या काळजांत भरतना पळया ताचे ती बदलावण जाली. देखून आमचे ती असली बदलावण जाता. आमी मोळादीक जेजूक आमी दिवंक आसा सांगतात न्ही बेश्ट आमी दिवचे म्हणून जेजूक आमी दिताना न्ही बऱ्यांतलें बरें खंयचें आमी दिताना जेजूक आमी बऱ्यांतलें बरें दिल्यार तो आमचेर आशिर्वाद घालता. कितें एक मेलें आसा तें आमी दिवचें न्ही. हाचे पयलीं आमी आयकलां न्ही सांगलें न्ही म्हज्या माडार पट्टून नारळ म्हणजे देखून पट्टून नारळ दवरला म्हणून तशें न्ही बगार बऱ्यांतलें बरें न्ही आमकांच आमी आमचें कितें आसा सगळें. देखून पळय हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता विस्मीत करची जाणवाय ताचे लागीं आसा बऱ्यांतली बरी जाणवाय ताचे लागीं आसा. तो आमकां जाणवायेन भरता देखून तो जाणवायेन भरता. देखून पळया परत्यान आमी आयकोया इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 9 आनी वोळ 5. आयजाया चॅप्टर 9 वर्स 5. कित्याक एक बाळोक आमकां जल्मला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांदार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां विस्मीत बूद दिनार. विस्मीत बूद दिनार विस्मीत करची बूद न्ही जायती 3 नांवां आसा आनी उपरांत आमी आयकोया मागीर विस्मीत बूद दिनार. ताचे लागीं विस्मीत करची जाणवाय आसा ताका तटक्क जाता ताच्या जाणवायेक. देखून ती जाणवाय आमकां मेळा जाय जेजू लागीं आसली जाणवाय न्ही आमकां मेळा जाय. आतां जेजू लागीं आसा वय पूण ती आमकां लाभा जाय जाल्यार आमचें थंय कितें आसा जाय. म्हणयो बूक अवस्वर 1 आनी वोळ 7. प्रोब्स चॅप्टर 1 वर्स 7. म्हणयो बूक अवस्वर 1 आनी वोळ 7. सर्वस्पराची भिरांत जाणवायेची सुरवात मूर्ख जाणवायेची आनी शिकवणेची बेपारवा करतात. सर्वेस्पराची भिरांतच जाणवायेची सुरवात. देखून आमकां जाणवाय मेळा जे जाल्यार सर्वेस्पराची भिरांत आमचे थंय आसा जाल्यार सर्वेस्पराची भिरांत धरून आमी जियेत जाल्यार आमकां सर्वेस्पराची जाणवाय मेळटा. सर्वेस्परा लागीं कांय उणें ना न्ही ताचे लागीं जाणवायेंत तो संपूर्ण या सगळी जाणवाय ताचे लागीं आसा. सगळें तो जाणार जावन आसा सगळें ताका कळीत आसा. आमी कशें आसले हांगासर आतां आमी आयल्या न्ही आमच्या जिणेंत कितें घडलां
ते सगळे ताका कळीत आसा. देखून सरस्पराची भिरांत धरतेल्यांक पळया तो जाणवाय दिता, समजोणी दिता. आज आमचे लागीं जाणवाय लाभाजी जाल्यार हिस्स वाट सरस्पराची भिरांत. ताच्या मुखार आमी भिरांतीन आमी येजी. ताच्या भिरांती नासल्यार मात्री जाणवाय आमकां लाभता, नाजाल्यार जाणवाय लाभना. आतां बूक वाचून नेंगी सगळो पवित्र पुस्तक वाचूनी नियाळ करनी सरस्पराची भिरांतीन आमी जियेना जाल्यार ती जाणवाय आमकां लाभता गी? खंडीत लाभना. सरस्पराच्या भिरांतीन आमी जियेल्यार या आमच्यान कितें ताका मानवो करूंक जाता तें केल्यार खंडीत ताची जाणवाय आमकां तो दिवनूच आसता. देखून सुरवात जायजे जाल्यार सरस्पराची भिरांत आमच्या ती आसतना नेंगी आतां विमानार येताना थोड्यांक जावन पुरो भिरांत दिसता. आतां वयर खंयी एका बिल्डिंगार उबे रावल्यार नेंगी थंय हांव सकयल पळयतना हांव पडटा गी म्हण नेंगी थोडे जाण थंय तकली कोण पडटात. आनी थोडे व्हिडियोनी पुरो दाखयतात वयर बिल्डिंगार वचून सकयल ग्लास आसा, ग्लासाच्या वयर एकलो रावला आनी ताका धैर्य पळयल्यार नेंगी थोड्यांचे धैर्य विशेश म्हळ्यार तांकां तें ना, भिरांत ना. म्हळ्यार ती एक संवय जाल्या म्हण येत नेंगी. हांगासर आमचो फाटल्यान ब्रदर विजय आसा, हांगासर आयताराचें क्लिनींग जाता आसतना तो वयर सोडून पुरा नेंगी ताचे सांगाता. आनी थोडे भाव आसा ते वयर सोडून डिवायन टावरान थंयसर क्लीन करतात. पूण म्हाका जायना, म्हाका धैर्य ना वयर सोडोंक. म्हणजे ते एक नेंगे जाता पूण संवय जाल्यार खंडी जाता. पूण पळया ते एक भितर आमचे येता नेंगी आमी त्यात कामांत आसल्यार या इल्लेशें धैर्य घेतल्यार जाता. देखून पळया ही असली भिरांत नॉर्मल भिरांत ती. पूण सरस्पराची भिरांत आमचे ती आसा जाल्यार आमचे थंय जाणवायेची सुरवात जाता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता मोनियो बूक अवस्वर 9 आनी वोळ 10. Proverbs chapter 9 verse 10. सर्वस्पराची भिरांत जाणवायेचो आरंभ, परम पवित्राची वळखच समजोनी. सर्वस्पराची भिरांत जाणवायेचो आरंभ आणि परम पवित्रताची वळखच समजोनी. देखून पळया आज आमचे ते जाणवाय आरंभ जावना जाल्यार नेंगी म्हाका जाणवाय दी, म्हाका जाणवाय दी म्हणून आमी सांगल्यार पावना, आमी मागल्यारय पावना. पूण सरस्पराच्या भिरांतीन आमी आसांव जाल्यार तो ती जाणवाय आमकां खंडीत दिता. देखून देवाची भिरांत पळया आमचे थंय नेंगी आज देवाची भिरांत कितें जाल्या उणी उणी जावन आसा सगळ्यांतय नेंगी. पूण आमचे ते हांगासर देवाचे उतार आयकून नेंगी ती वाडोवन आसा या ती वाडा जाय. तेदला मात्र परम पवित्र म्हणल्या त्या देवाक, परम पवित्र म्हणल्या त्या जेजूक आमी वळखता आनी ताची जाणवाय आमचे थंय रावता, आमच्या मनांत आमच्या काळजांत रावता. देखून जाणवाय नासतना जायतो लोक नास जाता. जाणवाय आसा, बुकाची जाणवाय आसा, पूण समजोनी नासतना नास जाता. देखून पळया खाण जेवण कांय उणें ना संवसारांत, जायते आसा नेंगी, जायती हॉटेलां आसात, जायते नेंगी आसा, कांय उणें ना, कांय प्रॉब्लेम ना. घरा बसून नेंगी ऑर्डर केल्यार मोबायलांत ऑर्डर केल्यार घरा येता, तुका कितें जाय सगळें येता घरा. पूण पळया तें सगळें उणेंपण ना, खाणा जेवणांत उणेंपण कांय जावना. जावं पुरो पयलें नेंगी थोड्या वर्सां पयलें खाण जेवण उणें आशिल्लें नेंगी. आमचो ब्रदर विजय सांगतालो नेंगी चुक्की खावन बूक राव येत म्हणून नेंगी, चुक्की गेल्यार बूक रावता म्हणून गुडांगाडींत नेंगी. म्हणजे आज एक खाण पुरा संवसारांत वाडला या वाडोवन आसा, आंदून कांय उणेंपण ना. देखून पिडाय आज कितें जाल्या वाडल्या. पूण पळया ही जाणवाय नासतना, आत्मीक जाणवाय नासतना, देवाची भिरांत नासतना आज सगळो नेंगी एका रितीन खंगाळ जाला म्हण येत. जीव आसा पूण जिवंक जायना, सगळें आसा पूण उपयोग करूंक कळना नेंगी. आतां कितें आमचे लागीं आसा जाल्यार आमकां ते उपयोग करूंक कळीत आसल्यार मात्र नेंगी. आतां आमचे लागीं कार आसा म्हण चिंतया, या बायक आसा म्हण चिंतया, पूण आमकां ते सोडूंक कळीत आसल्यार मात्र नेंगी आमकां तातूंत बसून हांगासर रितीरेक हांव येता, तूं जाय जाल्यार घरा बस, हांव येता म्हणून धैर्यान येत नेंगी. तूं येनाय जाल्यार तूं राव, हांव येता म्हणून धैर्यान अशी येत, कोणाक वत्ताय करूंक ना. देखून पळया आमकां गाडी सोडूंक कळीत ना जाल्यार नेंगी आमी राका जाय. पळया आमचे लागीं उपयोग करूंक कळीत आसल्यार आमकां ते उपयोग करूंक जाता. देखून पळया आमी नेंगी आमचे लागीं असल्यो वस्तू उपयोग करूंक आमकां ती जाणवाय समजोनी जाय की नाका. आमकां समजोनी जाय, जाणवाय जाय. वट्राशी घेर घालून वचो दी 100 म्हळ्यार
जाता की वचून काही कणयेंत आसूंक न्ही आमी पयले एक पावटी म्हणजे थोडे जायत्या वर्सां पयले म्हळ्यार म्हाका एक बायक सोडी जाय स्कूटर सोडी जाय आशा आसली म्हळ्यार हांव अशें येतलो म्हळ्यार बायकी ना बायक सोड सायकल ना कांय ना पूण अशें येतलो म्हणजे थंयसर एकल्यान हाडून दवरलें स्कूटर म्हळ्यार हांवें चिंतलें चावी आसा आतां कशें जाल्यार इल्लेशें हांव सोडटा म्हण चिंतलें बसलो आनी की केली स्टार्ट केलें आनी एक्सिलेट लो दिलें दिताना म्हाका कळटा की हांवें जोर दिला वचून ढम्म वचून मुखार ते एक रूख आसलो रुखाक लागून कशें पड कंट्रोल करूंक जायना एक्सिलेट दिला सोडूंक गेला ना दामलांत म्हणजे कितें सांगचें गे म्हळ्यार न्ही आमकां ते उपयोग करूंक ती जाणवाय समजून आसा जाल्यार मात्र आमकां उपयोग करूंक जाता खंयच्योय वस्तू जावं दी त्याच रितीन पळया देवाची भिरांत आसा जाल्यार आमकां ती पवित्र म्हणल्यार देवाची वळख आमकां जाता त्या देवाक आमी न्ही आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे न्ही बगार ताका जाय जाल्ल्या प्रमाणे तो आमकां उपयोग करता ताच्या हातांत तो आमकां उपयोग करता आमकां कळीत जायना वडोली सांगलें न्ही म्हळ्यार देव आमकां चलयता आसतना तो ताच्या कुशे प्रमाणे ताच्या वाटेन तो आमकां चलयता देखून पळया ताचे लागीं जाणवाय आसा देखून परम पवित्र म्हणल्यार देवाक आमी वळखत आसतना न्ही आमी सगळें करूंक शकता आमच्यान असाध्य म्हळ्यार सयत देव साध्य जायशें करता तो ताका सगळें साध्य आसा आमी केदां जाल्यार म्हज्यान जायना हांव उपकारा पडना हांव वेस्ट म्हणून म्हणूंक नजो म्हाका जेजू बळ दितलो म्हज्यान जातलें हांव करतलो म्हणून आमी सांगा जाय न्ही तेदाला मात्र तें जाता देखून पळया देव आमकां केदाले आदार दिवंक तयार आसा देखून ताची वळख ताची भिरांत आमी धरून हांगासर आसांव जाल्यार खंडीत तो आमकां जाणवायेन भरता आमकां तो अगाध जाणवायेन भरता सलमाव रायान न्ही सलमाव राय तो न्ही कितल्यो जाणवायेन भरिल्लो तो ताचे बरी संवसारांत न्ही राय नातुरलो त्या काळार पूण पळया हांगासर त्या जेजूक त्या परम पवित्र म्हणल्यार देवाक आमी वळखत आसतना आमकां तो जाणवायेन भरता देखून पळया सगळी जाणवाय कोणा लागीं आसा ही जाणवाय देवा लागीं आसा वय खंडीत देवा लागीं सगळी जाणवाय आसा संपूर्ण जाणवाय आसा पूण ही जाणवाय आमकां मेळा जे जाल्यार एकलो आसा तो जावन आसा जेजू क्रिस्त कोलोस्यांकरांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 3 कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 3 येस क्रिस्त थंय सर जाणवायेचें आनी समजण्याचें भंडार लिपोवन आसा यस क्रिस्त थंय आनी खंयच्याय मनशांतय न्ही खंयच्याय सेवकांतय न्ही यस क्रिस्त थंय सर जाणवायेचें आनी समजण्याचें भंडार लिपोवन आसा भंडार जायती जाणवाय समजणी ह्या क्रिस्ता थंय लिपोवन आसा क्रिस्ता थंय आसा आनी कोणाय थंय ना देखून हांगासर पळय आमी ताका परगट करता ह्या क्रिस्ताक आमी परगट करतना आमकां जाणवाय मेळटा समजणी मेळटा न्ही आतां थोड्यांक जावं पुरो न्ही बूक वाचतना म्हणजे संवसारांतले शिकाप शिकतना रिगाणा जाल्यार ह्या क्रिस्ताच्या जाणवायेन बरिल्ल्या वेळार ह्या क्रिस्ताक जाणवायेचो भंडार म्हणून आमचें तें आमी स्वागत करता आसतना पळया आमकां असाध्य म्हणलें साध्य जाता आमकां जाणवाय मेळटा देखून पळया क्रिस्ता ती जाणवाय आसा तो समजण्याचे भंडार जावन आसा सगळी देवाची जाणवाय ह्या क्रिस्ता थंय आसा देखून देवाचें उतार आमकां सांगता क्रिस्ता थंय आसा वय पूण ही आमकां लाभा जाय आमकां मेळा जाय जुआंवचो अंजेल अवस्वर 7 आनी वोळ 30 आनी 8 जॉन चॅप्टर 7 वर्स 38 पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताच्या काळजांतान वळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताच्या काळजांतान वळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो आमी कितें करी जाय आमी सत माणी जाय जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताच्या काळजांतान वळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो आमी जेजूक आमी सत माणी जाय त्या जाल्यार आमच्या काळजांतान त्यो झरी उमाळटात न्ही आतां ह्या भुमींत झरी आसात त्यो आमकां बांय उस्तितना न्ही उदक मेळोंक बांय उस्तितना त्या जाल्यार मेळटात त्याच प्रमाणे आमच्या काळजांत झरी आसात त्यो उमाळटात जेजूक आमी सत मानता आसतना ताका सत मानतल्याच्या काळजांत हांव देखून जेजूक आमी सत मानतना आमचे भितर आसल्यो झरी न्ही सगळ्यो भायर येतात आमी त्या कृपेन आमी भरता देखून देवाचे उतार आमकां सांगता वेजमीत बोध दिनार म्हणून न्ही
आणि एक सांगता पदवेदार देव. ताच्या लागीं पदवी आसा की ना? पदवी आसा. पदवी सर्गी आसा, संवसारी आसा, हर एकल्याचेर ताका पदवी आसा. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता तो पदवेन उलयतलो न्ही. आतां संवसारांत मनीस कशें शिकयता, ह्या जेजूच्या काळार कशें शिकयताले ते म्हळ्यार एक गुलाम जावन, धर्माचे गुलाम जावन शिकयताले. पूण जेजू उलयतलो मनशापणान, ह्या सतान तो उलयतलो. कोणाची तो पर्व करिनातलो, कोणाकी तो भियेनातलो, अधिकारान तो उलयतलो. तो उलयता आसतना न्ही सगळे भियेतले. जावं पुरो जेजू उलयतना न्ही हाचे पयलीं आमी आयकलां जेजूच्या काळार मायक आसलो गी, मायक नातलो, सावंड बॉक्स नातले, कांय नातले. पूण तो उलयतना न्ही सरोवरांत, दर्यांत, दोणींत रावन उलयतना तो वाऱ्याक आवाज थडीर आसल्यांक आयकोंक मेळटलो. म्हणजे धैर्यान तो उलयतलो मात्र न्ही, सैत म्हणजे देवसार पुरा भियेतले, तरतरतले आनी खामतले. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता शिस सैत म्हणजे जेजूची अद्भुतां, या जेजून करची खामां पळोवन भियेतले. मातेवस वांजेल अवस्वर 8 आनी वळ 20 आनी 7. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 27. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 27. हे पळयल्ले मनीस विजमीत जावन म्हणा लागले, कसलो मनीस हो, वारे आनी दर्यो लेगून ताचें उतर आयकतात. कसलो मनीस हो. पळया शिस सयत तटक्क जातात. शिसांक न्ही कितें म्हणून कळी जायना. वारें आसलें, दर्यो उसांबळ जाल्लो. एकच पोटी हाणें शांत केलें. कशें हाणें शांत केलें, कशें हाणें म्हळ्यार तें रावयलें म्हणून पळयात सकट थटक्क जातात, सकट भियेतात, शीस भियेतात. कित्याक म्हळ्यार तो पदवेदार जावन आसलो, पदवेन तो आसलो. ताचे लागीं पदवी आसली. वाऱ्याक राव म्हळ्यार वारें रावतलें, दर्याक चूप जा म्हळ्यार दर्यो उसांबळ जाल्लो, दर्यो चूप जातलो, थंड जातलो, शांत जातलो. पळया ताची ती पदवी आसली. केदें व्हडलें उसांबळ जाली परिस्थिती शांत करची पदवी जेजू लागीं आसा. आमी त्या जेजूच्या हातांत आसतना कितेंय न्ही खंयच्याय रितीन आमी उसांबळ आसल्यार आमकां तो शांत करता. जेजूच्या नांवान सगळें शांत जाता. जेजू वरवीं सगळें शांत जाता, कित्याक तो पदवेदार जावन आसा. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता सर्गी आनी संवसारी देवान जेजूक सगळी पदवी दिल्या. इल्लीशी पदवी न्ही. आतां पळया एक राज्याचो मुख्यमंत्री आसा जाल्यार न्ही ताका त्या राज्यांत मात्र, एका देशाचो मुखेली आसा जाल्यार ताका त्या देशाचेर मात्र अधिकार आसता. पूण जेजूक तशें न्ही. केवळ एका देशाचेर न्ही, सर्वांचेर, सर्गी आनी संवसारी ताका सगळी पदवी आसा, सगळो अधिकार जेजू थंय आसा. आनी ताका वळखल्ल्यांक, ताका सत्मानतेल्यांक ह्याच अधिकारान तो धाडटा. मातेवस वांजेल अवस्वर 20 आनी 8 आनी वळ 18 तावन 20 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18 to 20. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शिस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. पळया सर पदवी, इल्लीशी पदवी न्ही, सगळी पदवी. कशें सर्गी तशें भुमी, सगळी पदवी म्हाका दिल्या. देखून तुमी वसा भियेनाकांत. पळया पदवी आसलो धाडटा आमकां, पदवी नातलो धाडटा न्ही. ह्या कोण एकलो थोंटो अस्कत आसलो, वस सायबा तुका हांव पदवी दिता म्हणून थोंटो कोणी धाडिना. म्हळ्यार सगळी पदवी आसलो पदवेदार तो समी, तो जेजू आमकां सांगता वसा म्हणून सांगता मुखार. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर अज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदां काल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगात आसतलो म्हूण उडास दवरा. सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगात आसतलो म्हूण उगडास दवरा. जेजू कोणा सांगात आसा? म्हजे सांगात आसा, तुजे सांगात आसा, आमचे सांगात आसा. सदां काळ तो आसा. देखून ताणें आमकां धाडला
बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याच्या नावी तांकां पवित्र स्नान दिया म्हणून. म्हणजे बापा विशांत नेंगी आमकां कळीत करूंक ह्या जाणा जावंक बापाची वळख देव म्हणलो हांगासर वस्ते रितीन आमकां कळीत जाता देव आसा गी म्हणून नेंगी वस्ते रितीन केल्यार कळीत जाता देव खंय आसा म्हणून ह्या देवाचें मंदीर आमी कशें म्हणून हे सगळें देवाच्या उतरांत आमकां कळीत जाता. देखून पळया जेजू विशयांतली वळख पवित्र आत्म्याची सकत हे सगळें आमकां कळीत जाता. देखून पळया तो म्हणटा हांव सदां काळ तुमचे सांगाता आसा आमचे थंय तो आसा आमच्या सांगाता आसा. इमॅन्युएल न्ही देव आमच्या सांगाता देव कंगी पयसे न्ही आमच्या सांगाता तो. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमच्या सांगाता तो आसा. देखून ताच्या पदवे काळ आमी आसतना पळया शिस्त सयत कशें आशिल्लें न्ही जेजू पदवेन उलयतलो सक्तेन उलयतलो आनी सक्तेन तो आसलो आनी जेजूचे पाटला उदारी त्याच सक्तेन त्याच धैर्यान ते कोणाय मुखार भियेन आसतना ते उलयतले. नित्य सभेचे सांदे आशिल्ले व्हडले व्हडले PhD केल्ले न्ही प्रधान म्हणयत म्हळ्यार एक त्या काळार न्ही शास्त्री म्हळ्यार जावं पुरो थोडे जाण न्ही तालवार घेवन पुरो आसतले जावं पुरो पूण तांच्या मुखार तांकां राग येयल्यार जालें तालवार घालतात पूण जाल्यार पळय ते तालवारीक आनी खंयच्याय मनशांक कोणाकी भियेन आसतना ते कशें उलयतले. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 4 आनी वळू 13 Acts chapter 4 verse 13. पेद्रू आनी जुवांव शिकप नासलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान उलयतात ते पळोवन निती सभेचे सांदे विस्मीत जाले पूण ते जेजूचे संगती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें. हें गरज जावन आसा जेजूचे ते सांगाती जावन आशिल्ले. कित्याक ते धैर्यादीक आशिल्ले की म्हळ्यार ते जेजूचे सांगाती जावन आशिल्ले जेजू सांगाता ते आशिल्ले. देखून त्या प्रधान याजका मुखार त्या शास्त्र्या मुखार त्या बुदवंत मनशा मुखार ते धैर्यान उलयतले न्ही. आज आमकां न्ही एक साक्ष दिवंक की न्ही आमी पाटी मुखार पळयता सांगचे की नाका की आज सांगचे की फाल्यां सांगचे की येवच्या हप्त्यान गी न्ही पूण पळय हांगासर हे कशें उलयतले न्ही कोणाय मुखार भियेनातले. हांगासर आमी देवाची भुरगीं आसा न्ही आमी सगळीं म्हणजे स्टुडंट म्हणयत आमी सगळीं शिकतलीं परफेक्ट म्हणलो कोणी आसा गे हांगासर कोणी नात. आमकां शिकयतलो जेजू तो आमकां सारकें शिकयता कितें सूख आसल्यार आमकां सारकें करता. देखून ताच्या पांयांतला आसतना पळया ताचो सांगात आमकां आसतना आमी धैर्यान आमी उलोवंक शकता. धैर्यान आमी उलयची आमचो भावार्थ आमी केदेलो उसारचो. आमी म्हणटा म्हजो भावार्थ न्ही आमी केदेलो उसारचो भावार्थ जेजू समी म्हण केदेलो आमी सांगचें मेल्या उपरांत सांगचें गी मेल्या उपरांत हांव धैर्यादीक म्हळ्यार जाता गी. जीव आसतना आमी धैर्य जोडिना जाल्यार मेल्या मागीर धैर्य जोडून उपकार आसा गे आमकां ना न्ही. आमी जिवंत आसतना आमचो भावार्थ आमी उसारचे जिवंत आसतना आमी धैर्यादीक जायचे. पळय हांगासर हे कशें न्ही धैर्यान ते भरल्यात. देखून आमी त्या धैर्यान बरा जाय. पळया त्या खातीर आमी देवाचें उतार आयकोनचें बेश्टें आयकोनचें न्ही कितें गी आमी आयकलें आज आयकलें म्हणून आयकोन वचोंक न्ही. बगर आमी ह्या भावार्थाक आमी साक्ष जाय उतरांत मात्र न्ही आमच्या जिणेंत आमी साक्ष जाय. उतर थोडी जाणां कितें करतात आमचें जिवीत साक्ष आसा आमचें जिवीत साक्ष कर जिवीत साक्ष केन्नाय जावचें ना. पयलें न्ही आमी ताका साक्ष दिवन आमचें जिवीत पळया तो करपा दिता सगळें. देखूनच पळय आमचें जिवीत आनी कर्ण्यो दोनीय तो सारक्यो करूंक शकता. देखूनच पळया देवाचें उतार आमकां सांगता. देखून ताचे सांगाती आमी जाल्ल्या वेळार मात्र आमी धैर्यान भरता. धर्म आमकां धैर्य दिना कोणी मनीस आमकां धैर्य दिना आनी कितेंय आमचे लागीं आसलें ग्रेस्त काय आमकां धैर्य दिना. बगर तो जेजू आमकां धैर्य दिता जेजू आमकां बळ दिता. पळया न्ही आमी एका काळार आमी कशें आशिल्ले आमची परिस्थिती आमी चिंतली जाल्यार न्ही एका वेळार आमी कशें आशिल्ले न्ही आमी उपकारा पडनातल्या वरी आशिल्ले पूण ताणें पळया धैर्य दिलां गी ना आमकां धैर्य दिलां ताणें म्हाका धैर्य दिलां ताणें तुकाय धैर्य दिलां हांगासर आसलेल्यांक ताचें उतर सत मांडलेल्यांक ताणें धैर्य दिलां तो दिता अजुनूय दिता तो. पूण आमी घेवंक तयार आसा न्ही आमी घेवचेय आमी न्ही देव उलयता आसतना आमी न्ही आमी आमच्याच संवसारांत आसल्यार जाता गी जायना. आमी इल्लेशें स्विकार करी जाय त्या जाल्यार जाता. एक उतार आमी स्विकार केल्यार पावता गी ना. एका उतरान न्ही देवान संवसार आसतना कितले जायते उलयलो गी आमी जाल्यार न्ही आतां खंयचें काम करूंक आसल्यार कोंडा जाय घाम पिले जाय कश्ट काडी जाय तकली दाडे जाय काले काले कर न्ही जाल्यारय काम जायना आमचें कितली तकली दाडिल्यार आमचें काम जायना.
कितली वर्सां गेल्यार जायना न्ही पूण देवान पळया देव उलयलो आनी सगळें उप जालें ताणें फरमायलें आनी सगळें अस्तित्वाक आयलें देखून पळया ताका सकत आसा ताका पदवी आसा देखून ताच्या हातान पडटना आमी कितेंय केल्यार आमी ल्हानशें एक प्रयत्न केल्यार तें सुफळ जाता एक ल्हानशें जड आमी लायल्यार तें फाल्यां रूख जाता ल्हानशी एक आंब्याची ससी लायल्यार तातूंत आंबे जावन मागीर फळ दितात कित्याक देवाचो आशिर्वाद तुजेर आनी म्हजेर आसा देखून पळया आमी ताच्या हातांत आसतना अशें देखून आमचें जिवीत हर एका रितीन तो धैर्यान भरूंक शकता देखून पळया आमी कोणाक काळजाय जाय न्ही ह्या जेजूक आमी काळजाय जाय धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 5 आनी वळ 20 आनी 9 Acts chapter 5 verse 29 तवळ पेद्रून आनी दमदूतांनी जबाब दिली आमी देवाक काळजाय जाय मनशांक न्ही आमी कोणाक काळजाय जाय हांवें कोणाक काळजाय जाय देवाक तुमी हर एकल्यांनी देवाक काळजाय जाय देखून हर एकल्यांनी आमी देवाक काळजाय जाय आमी कोणी व्हड या ल्हान कोणी नांव आमी सगळीं न्ही आमी देवाची भुरगीं आमी देवाक काळजाय जाय देखून देवाक काळ जातना पळया आमच्या जिणेंत तो राय जेजू शांती हाडून येता समाधान हाडून येता देखून तो शांतीचो राय विस्मीत बोध दिनार देखून पळया तो सदां काळ सासणीक बाप तो देखून ताचे लागीं शांती आसा संवसार आमकां शांती दिना संवसार शांती दिता गी दिना शांती दिता कशें दिता गे म्हळ्यार त्या घडये मात्र त्या वेळार मात्र आतां एक फिल्म पळयल्या त्या फिल्म पळयतना मात्र शांती खंयचो एक जागो पळयला तो जागो पळयतना मात्र मागीर ना मागीर न्ही पुरो जाता सगळें जाता पूण जेजू आमकां शांती दिता जुआंव सुवांजेल अवस्वर 14 वळ 20 आनी 7 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 समाधान तुमचें तें हांव दवन वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता संवसार असलें समाधान दिवंक शकना तुमी खंत काडची सोडा तुमी भिवचेय नाका देखून तुमी खंत काडची सोडा उडोली आमी आयकले न्ही ब्रदर एंड्रू आमकां बरें सांगलें म्हणजे आमी देवाचें उतर आयकात हांव न्ही आमी घरा वचून कितें करी जाय तकली धाडे जाय गी घरा वचून आमी कित्याक दिवनाय म्हण बोब मारी जाय गी कित्याक तूं दिनाय कित्याक दिना इतले रितीर केली इतले मागणें केले इतलें शिकोवन आयकलें कित्याक म्हजें तें बरेंपण जावना म्हूण आमी देवाक बोब मारी जाय गी कितें करी जाय आमी घट्ट न्हिदा जाय मांद्री घालून उडोल आयकोना गे तुमी न्ही हांगासर आमी देवाचें उतर आयकात हांव देव काम करनासता न्हिदच्या वेळार आमी घट्ट न्हिद हांगासर आमी न्हिदता जाल्यार ताजो अर्थ कितें कोण आसा आमचें तें जेजू आसा की कोण आसा हें आमकां गोत्त आसल्यार पुरो देखून पळया संवसार आमकां समाधान दिवंक शकना पूण जेजू आमकां कितें दिता समाधान दिता शांती दिता देखून जेजू लागीं शांती आसा जेजू लागीं समाधान आसा तो आमकां शांती दिता शांतीचो कुंवार तो शांतीचो राय न्ही ताचे थंय शांती भरून उमता देखून पळया ताणें आमकां कशें शांती दिल्या ताणें केवळ शांती तुका म्हणून सांगून तो गेलो गी शांती तुजे सगळें आसून दी म्हणून तो आमकां सांडून गेलो गी तशें ताणें करूंक ना बगार ताणें कितें केलां पळया इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 50 आनी 3 आनी वळ 5 आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 5 पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो आमच्या पातकांक लागून तो जेजू चिरडालो ताचेर पडलेले केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी ताचेर पडलेल्या खेस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी ताच्या घाया वरवीं आमी बरीं जाल्या त्या जेजूच्या घाया वरवीं आमी बरीं जाल्या त्या जेजू वरवीं आमी बरीं जाल्या त्या जेजू वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी देखून जेजू वरवीं मेळ्ळी कशें मेळ्ळी की म्हळ्यार आमचे पाताक ताणें आपणाचेर घेतलें आमी न्ही जावन नासयजे आसलें आमी केल्ल्या पथकाक न्ही आमी आतां चिंतल्यार जायते फुडें आमी आयकलां न्ही आमी योग्य गी आमी ताच्या मुखार रावंक योग्य गी आमी चिंतनांनी आमच्या करण्यांनी कितलीं पथकां आमी केल्यांत पळया आमची सगळीं पथकां जेजून आपणाचेर घेतल्यांत आनी आमकां ताणें शांती दिल्या तो आमकां शांती अजुनूय दिवन आसा आमी आमचे न्ही अपराध ह्या पाताक ताच्या मुखार वळखत आसतना तो आमकां शांती अजुनूय दिवन आसा समाधान अजुनूय तो दिवन आसा देखून ताचे लागीं शांतीचें उणेपण ना समाधानाचें उणेपण ताचे लागीं ना आमकां समाधान ना म्हणल्यार न्ही
जेजूतान आमी कंगी पयस केल्या ह्या पथकांत पडल्या म्हणून जालें, पूण आज आमचें तें समाधान आसा जाल्यार जेजू आमच्या संगात आसा. तो समाधानाचो जेजू आमच्या संगात आसा, समाधानाचो राय आमच्या संगात आसा, तो शांतीचो कुंवर जावन आसा. देखून ताका आमी सदांच आमच्या काळजांत ताका आमी दवरया, आमचे थंय ताका आमी सदांच जागो दिवया, ताची आमी स्तुती करया. कशें ज्योतिश्यांनी ताका ज्योतिश्यांनी ताचे मुखार सरपडून ताचें आराधन केलें, तशेंच आमी ताचें आराधन करया. आनी शांती समाधान आमचे ती सदांच आसून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन.